एक अशी एक दुयेंस आहा की प्रत्येक जाण भुरगो बरो भुरगो आसल्यार तें व्यसन अशें सोऱ्यापूण व्यसन ना पूण कॅसिनो व्यसन एकदां ताका व्यसन जें लागलें जो हेळो लागलो ताका एक गोडी लागता तो आपणाले घरा कडेन इल्ले इल्ले पयशे व्हरता मागीर भांगरूय चोरूंक शकता आपणाली प्रॉपर्टी बीन विकूंक शकता सगळें विकून घर दार सगळें सोंपोवन तो कॅसिनो मागीर निमाणी एक अंत म्हणून जीव सुद्दां दिता अशें एक कॅसिनो हें कॅसिनो अशें आसल्यान आमचो हो गांव ह्या गांवांत असले कॅसिनो आमकां तरी हाडलेशें बरें दिसपा ना कॅसिनो हाडून ते मेन तेंगे गोवर्मेंटाक कितें म्हणटा ट्युरिजम चड येतलें ट्युरिजम गार्बेज पयल्या ट्युरिजम गोंयां येता हे कॅसिनो हाडून हे लोकल भुरचे भुरग्यां न्हू ते भुरग्यांक पिडार करपाचें हे कॅसिनोचे फकत ट्युरिजम येना थिंग कॅसिनो फकत ते गार्बेज जुवारी पळय गार्बेज आहा ते नुस्तें लावपाक रुगान ना आनी बोट्यांनी आनी खूंय दवरताय तिंगा सो आमकां कॅसिनो नाका आनी ह्या गांवच्या भुरग्यांक पिडार करपाक आमकां नाका आतां जी ग्रामसभा जाल्या हेजे मेन इश्यू आशिल्लो आमगेलो कॅसिनो सो लोकल व्यूज घेवपाक लागून आयज हो ग्रामसभेक आमी इश्यू दवरलेलो आनी सगळे युनानिमस डिसिजन जे लोकांनी आसा की तांकां मारिनाय नाका आनी कॅसिनोय नाका आनी लोकां फाटले आमी आसा लोक जेन्ना सांगता की आमकां नाका कितें तेन्ना आमी लोकां बरोबर आहा ते दृश्टीन आमी पंचायतीक रेजोल्युशन पास केल्लें आहा आनी ती गोवोरमेंटाक फॉरवर्ड केल्लें आसा तेन्ना हे आतां जे सरकारान हेजे विचार करपाचो खंय घालपा ते आमचे सांकवाळे घालूं नये तेणें आनी खंय जागो स्पेशल आसा ते पळय सर्च करता ते जाग्यार जाल्यार तेणें घालचो ते पूण सगळे लोकांले ओपिनियन घेवनूच घालचो कित्याक बेश्टे ते कॅसिनो नांवाचे गडबड आनी करूं नाका कित्याक सरकार सदां सांगतालो कॅसिनो आमी काडटले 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 म्हणून पूण आतां हो प्रत्येक गांवांत जर हांगा घालता थंय घालता म्हणून जर जायत जाल्यार हो गोंय बरो इश्यू जातलो तेन्ना जशें आमकां नाका त्या प्रमाणे म्हाका दिसता हे दोनूय इश्यू आमी क्लोज करून दवरता लोकां लागून सगळे लोक सांगता न्हू आमी वयता आनी थंय हायवे जाम करता म्हणून हायवे जाम करतले हांगचो मागीर ते तुमी जाणा कशें बारामारी हे लफडी कशी जाता ती कित्याक लोक एकदां चाळवलो जाल्यार मागीर ते मागीर आवट ऑफ लोकां बरोबर आसतले आमी लोकां बरोबर रावचें पडलें न्हू लोकां बरोबर रावचें पडलें आमी